दीनदयाल स्वस्थ सेवा योजना जी गोंय सरकारान सुरू केल्ली आसा आनी स्वता ट्रस्ट मोड म्हणजे Goa government through direct services आमी जे हॉस्पिटलांक डायरेक्ट फारीक करता ती येवजणेचें रिन्युअल कार्ड जें आसा तांचें एक्सटेंशन आमी 15 दिसां खातीर वाडयलां. सगळीं सेंटरां आसतलीं, 40 सेंटरां, panchayat, health centre, PHC आनी बाकीचे इतर जे आमी डिक्लेअर केल्ली आसा सेंटर, थंय लोकांनी वचून आपलीं कार्डां करचीं. तर 1,60,000 अजून पर्यंत जाले. सो ताचे फुडलें जें आसा तें उरले ते 60,000 ताजो इमिजिएटली एक्सटेंड करपा खातीर हें आमी 15 दिसांत एक्सटेंड केल्लें आसा. तेन्ना लोकांक परती विनंती तांणी सगळ्यांनी आपलीं कार्डां रिन्युअल करचीं आनी तुजें नांवा प्रमाणे वचून कार्डां ती करून घेवची. तशेंच आयुश्यमान भारताचें जें हें आसा तें आमी पंचायत आनी PHC कडेन सगळें दवरिल्लें आसा. ते ते 36,000 जे फॅमिलीज आसा तांणी वचून आपली हें करून पंचायतीन आनी PHC सगळे कडेन लिस्ट आसा तें तांणी चॅक करून घेवचें.